बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुमियाच्या दुर्गेसाची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. प्रितीच्यानू आयज पियेदाद सायबिणीच्या पोरबेक तोरेचो निमाणो दीस आनी आयच्या वेस्परांत विशय जावन आसा. तेर्साच्या मागण्या वरवीं गोऱ्याब्यांनी मारयेचें आसणें भोगुया. भावा भयणांनो, जेन्ना आमी दिसपोटी तेर्सांत मागण्यांत जेजूचे आनी मारयेचे जिविताचेर न्यार करता तेन्ना आमी एके भाशेन मागता तिचे दयाल विनवणेन. आमचें जिवीत बापाक मानता तशें जावंक करूंक. आयच्या शुवर्तमानान तेर्साच्या मागण्याच्या संतोसाच्या दुसऱ्या गुटाचेर नियाळ करता आनी तेर्साचे मागणें पवित्र पुस्तकाचेर आटापलोलें आसा म्हूण आमकां आस्वासन दिता. मारिया गोरबेस आसतना आपले मावशे भयण इलिझाबेथीक भेट दिवंक वेता आनी तिच्या कुसव्यान आसलोल्या जेजूचें आसणें अणभवून इलिझाबेथ ही उतरां उच्चारता. ओस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ. आमची माय मारिया सदांच एक खालती आनी बरवाशाचें जिवीत जियेली आनी मनशा कुळाच्या सोडवणे पासत ती आपल्या पुता सांगाता खुर्साची वाट चोडली आनी दुसऱ्या सवें मोगाल आनी दयाल जाली. तर फामिलीच्या तेर्सांतल्यान आमी सायबिणीचें आसणें अणभवूंक आनी तिचेच भाशेन सदांच बापाचे कुशेक होय म्हणूंक आमी आयतीं जावंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी हे मिसाची बेडीन पावती बरी वंटी घेतले खातीर आमची पात्राची तुक धरया. हे स्तोत्रान आमी आतां वांटो घेवया आनी तेच भाशेन आमकां साबिमा कडल्यान करपा मागुया. आमी हे तेर्साचे मागणी जे आमी जायते बडी कारणी करता न्हय एक बेस्ती रीत चाल कशी पूण हे मागणे वरवीं आमच्या जिवितांत कृपा येवंक आमकां सायबिणीची मजत मागुया. आनी हे निमतान आमी ह्या स्तोत्रांत वांटो घेवचो. एक प्रतिगान म्हणटा तेन्ना तुमी उबे रावचें आनी मागीर बसचें जेन्ना आमी स्तोत्रां श्लोक गायतलो तेन्ना.
पयले प्रतीकान सुभागितोवांकवार मारिये सगळ्या वस्तूच्या रस्त्यारा तुझ्या कुसव्यान तुवें सांबाळ्ळोय. बसूया. Sorbespora sevocano wakani kohora Sorbespora lavaci stuti kora Udendito nostom te pohorian Sorbespora ce na urcița. Sorbespora आमच्या देवा सारको कोण आसा आपले उंच तीर्थ सोडून बसला उंचतावन वडू घालून तो पळयता. खालत्यांक तो दोळींतलो उबारता दुर्बळांक शेणांतलो वयर काडटा. वाचते बायलेक भुरग्यां बाळाची हावय करून आपल्या घरान दादोशी करता. आदि आतां आनी सदां सदा कालामेन. सुभागितो आंकवार मारिये सगळ्या वस्तूच्या रस्त्यारा तुझ्या कुसव्यान तुवें सांबाळ्ळोय. जाणें तुका रोसली ताका तुवें सोम दिलोय तरी सासनाक तूं आंकवार. Sorbesporaci ही वाकाणी को जेरुसाल्या सियोना तुझ्या देवाची स्तुती कर. तुझ्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सोबोस्काय आनी पुसगो दिवन तो तुका दादोशी करता. Dovia kapsa burinto hiundata Gobra sarko korbiaco to paus galta.
वैकुंठाच्या एकाच उतराक बरो वेता तेबून तो आपलो वारो सोडटा आनी उदकाच्यो व्हांवता जोरी. दुसऱ्या खंयच्या राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना, आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. आदी आतां आनी सदांच आमेन. जाणें तुका हारोसली ताका तुवें सोंदिलोय, तरी सासणाक तूं आंकवार. सर्वेस्परा तुझ्या दुवेचो देवलो आशीर्वाद तुझे दुवे, आमा मनशा जिविताचे फळ तुझे उदेशी भोगूंक मेळ्ळें. बसूया. आमचे येशू क्रिस्ताच्या बापाक आमच्या देवाक दिनवास आसना. जेजू सोबे आमचे ताणें ताची स्वर्गावेली आत्मीक देणीन सुभामपणान देवून आयली, देखून ताका सासणाक दिनवास. कितलो उदार आमचो देव बाब जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी आपणी आपल्या लोळी भुरगीं जावची म्हणून आदी फुडेंच ताणें मोगांतरो घेतलो, देखून ताका सासणाक दिनवास. जेजू सोबें ताचे रोगतान देवान आमची सोडवण केली, आमची पातकां बोगसून सोडली. कितली बोरती देवा प्रिती, कितली क्रिस्ताची कृपा, देखून ताका सासणाक दिनवास. मोनांतलो गुटूक तो केलो रोसने खातीर आदी फुडेंच क्रिस्ता सोबें बोळेपणान तारलोळी आपली वचून बापान आमकां दाखोवन दिली, देखून ताका सासणाक दिनवास. Jesus, we give us all. We look the
मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक. बिरोया. Sorbespora tuce dove so Deolo aşirva tuce dove amamo cianci vitace for tuce udeshi bogok mele. याचे नोवेन आजचे वेस्परो आमी भेटयता जोझफ आनी एल्विरा डिसुसा आनी मेरी आनी आयरिस तांच्या काजराचो दीस देवान तांचेर आशिर्वाद घालून तांचे पासून मागता. तशेंच फ्रँकलिन फेर्नांडीस आयज आपलो वाडदीस सबरमता देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो. दुसरी आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस समता तांचेर देवान आशिर्वाद घालून मागुया. आनी पिढे वतांक पिकोणी देवान सायबिणी बोरबी पेदा सायबिणी दिवंक ताचे पासून तेमी साथ मागता. काकुत्सारा देवा आमी बोवस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तुजे विनवणेन आमच्या अस्कोतायेन आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या कोडेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुताचेर विस्वास कर देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येता राजपुत्र येता सासूच्या सासना. प्रॉकास्नेच्या पुस्तका वेलें वाचो. बायल आनी आर. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणां दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलोली एक बायल तिच्या पांयां तळा आसलो चोंदरी आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकूट. ती बाळोवन जावची आसली आनी आपल्या पुरसूत वेणीक लागून ती बोबो हुयेली मारताली. आनीक एक खुणां स्वर्गार दिश्टी पडली. आवचितूच एक वोरीस तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो आर. ताचे दोर एके तोकलेर एक मुकूट आसलो. ताणें आपले शिंपडेन मोळबावेल्या नोखेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोंसलावून पृथ्वीमेर उडयलो आनी पुरसोत जावची आसली ते बायलेक भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक तिचे मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. तो लोखंडाचे बेटकाटेन सगळ्या पोरजांचेर रात चलयतलो. पूण ह्या भुरग्याक देवा सोशी आनी ताच्या शिनवासोना सोशी नीट उबारून व्हेलो. ती बायल आपूण ओरोण्यांत पळून गेली. थंय तिका 1260 दीस उदार पोसण मेळचे म्हूण देवान तिका एक आसरो तयार केलो. देवाचे उतोरे. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोरान केल्ल्या वचोऱ्या विस्मितांचो उगडास दवरात. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोरान केल्ल्या वचोऱ्या विस्मितांचो
उगडास दवरात. सर्वेस्पराक तुमी गितां गायात, किनोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोडटात तीं काळजांत संतोश बरीं जावं. जबाब सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो उगडास करात. आखरेक देसांतल्या सगळ्या मालगड्या पुतांक ताणें मारून उडयले. तांचे सुफळायेच्या सगळ्या प्रथम फळांचो नाश केलो. तेन्ना रुपया भांगारा सयत इस्रायेलाक ताणें भायर काडलो. तांच्या कुळांतलो एकलो पूण पाटी उरलो ना. जबाब सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो उगडास दवरात. अब्राहमाक आपल्या चाकराक आपलें पवित्र उतर दिलें. तें ताणें मोनान हाडलें आनी संतोशान आपले परचेक ताणें भायर काडली. आपणें विचून काडलोल्यांक आनंदाच्या उल्हासा मोदें ताणें फुडें व्हेली. जबाब सर्वेस्परान केल्ल्या विस्मितांचो उगडास दवरात. उद्गार सगळ्यो गिरावल्या. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यांत. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुदाच्या एका नगरान दोडबडान गेली आनी जाकारिसाच्या घरान भितर सरून तेणें इलिझाबेथीक नोमान केलें. इलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकुना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बालकान उडी मारली आनी इलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोली आनी व्हडल्या थाण्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तिरां भितर सुभागी म्हूण तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सुम्याची आवय म्हजे सोरची येवची म्हूण म्हाका खंयचें फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पुणार फुडें म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बालकान खुशालकायेन उडी मारली. आनी देवान तुका सांगलां तें पूर्णतायेन पाळोवन येतलें म्हूण तुवें भावार दलो देखून तूं सुभागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगळ बाबंडो, आयज जेन्ना आमी तेसाच्या मागण्याचेर आमी नियाळ करता तेन्ना तुमच्या जाणां तेसाचे मागणें बेस्तेंच येवंक ना. म्हणजे ताका इतिहास आसा. इट हॅज अ हिस्ट्री बिहायंड इट. पूण ताचे पयलीं एक अशी घडलोली हांव तुमकां सांगता. एका इस्कॉलांत इंग्लंडच्या शारांत, तुमच्या जाणांत इंग्लंडांत चडशे आसात बिलिवर्स आमी म्हणटा, ब्रेक अवे फ्रॉम द कॅथलीक चर्च, Anglican Church and in the Church of England, those who don't believe in Mother Mary. आनी असोच एक इस्कॉलांत एक भुरगो, प्रोटेस्टंट भुरगो, एक कातोलीक भुरग्याक सदांच चाडयतालो की तुमी मारयेक देव कशी करतात. यू आर
you are considering, you are venerating or considering Mother Mary as God, worshipping as God. Especially the devotion to rosary. ताणें म्हणलें हे तेर्साचें तुमी म्हणटात नोमान मरे जावं भाग्यवंत मरे, द हेल मेरी एंड द होली मेरी. इज इट देर इन द बायबल? कॅन यू शो मी? हो भुरगो ताका क्वेश्चन करता. आनी तेन्ना मोगळ बाबू म्हणलो ही आवय तिका सांगता हें आयचें वाचप जें हांवें वाचलां. आवय म्हणटा हें वाच, रीड दीस पॅसेज फ्रॉम ल्यूक 1:39 to 45. आनीक हातून आमकां मेळटलें जें आमी म्हणटा तें नोमान बरे कृपेन बरयलें सर्वेस्पो तुजें सवें आसा. हें उतर आमकां मेळ्ळां भाग्यवंत गाब्रियलाचें. जेन्ना at the time of Annunciation, when Gabriel announced to Mother Mary the good news. आनीक मागीर ताचे उपरांत the Hail Mary, the Holy Mary, it has come from today's Gospel, today's reading, Luke 1:43. ओस्तिरां भितर तूं सुभागी आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आनी हो भुरगो शेनो ताका सांगता दुसऱ्या दिसाक इस्कोलांत वचून, see the words that we say in Hail Mary and Holy Mary, they are in the Bible itself. The first words were proclaimed pronounced by angel Gabriel, and the second was by Elizabeth. So it has a scripture foundation. आनी अशें म्हणटात जो भुरगो प्रोटेस्टंट आसलेलो, he believed that rosary has a scriptural foundation, and he started to read more and more about the Catholic faith, till one day he left the Anglican church and he became a priest, the Padre Zal. And afterwards, later on, he went to become a bishop. तो जावन आसलो हेनरी न्यूमॅन हो बिशप मुगल बाबलो जाची जायती आमकां खबर मेळटा. अशें न्हू जेन्ना आयज आमी तेसाच्या मागण्यांचेर आमी नियाळ करता, आमी जाणां जायत्यो गुण्यो आमकां मेळटात. देर आर सो मेनी इंस्टन्सीस इन हिस्ट्री वेर थ्रू द रोजरी, रिसायटेशन ऑफ रोजरी, सो मेनी ऑब्स्टिकल्स हॅव बीन ओवरकम, सो मेनी वॉर्स वर वॉन. तुमकां खबर आसतली द वॉर ऑफ लेपांतो म्हणलोलें, जेन्ना द होल युरोप वॉज अंडर द सीज ऑफ द टर्क्स. आनी हे टर्क्स कोण आशिल्ले? ते आसले मुसलमान. आनी ते म्हाका न्हू आख्खो युरोप they wanted to capture and convert into Islam. That was a danger. And तेन्ना पाप साहेब त्या काळार तो सांगता, we will pray the rosary because the legion of some countries, they have formed a legion and they will be fighting against the Turks. Though their army is much greater, we will rely on God's power, especially Mother Mary's intercession. Yes, and they went on praying the rosary when the war was going on. अशें म्हणटात. आनी उपरांत न्हू आमी जाणां कितें जालें तें, the Turks were defeated. And as a result, the feast of Our Lady of Rosary on October 7th was instituted. ही आमकां, this was history. तशेंच आनी जायत्यो घडण्यो आसात. Especially when Mother Mary appeared to the children at Fatima, she was praying the rosary. And she said, for the peace in the world, Shanti yonche खातीर तेस करात, pray the rosary. तशेंच आमी आमकां आनीक जायते मुगोश्ता न्हू, जायते so many instances are there where through rosary God has showered His graces upon humanity. तर आयज जेन्ना हो विशय आमी घेतला तेसाच्या मागण्यांचेर आनी तेसाचें कोण जावन आसा आमकां एक पुणा, I want to read maybe one dialogue that I came across on the social networking site on Facebook regarding Father Amaroth was on Asa. He was the exorcist of the Vatican.
तो संपलो पूण ताणें आनीक देंवचार वी नो दॅट ही इज टू टॉक टू द इवल्स डिमन्स तांचे मदीं हांव तुमकां ल्हानशी एक द डायलॉग दॅट टूक प्लेस बिटवीन देम आय एम गोइंग टू narrate to you. So it says, what are the virtues of Madonna that makes you angriest? Father विचारता देंवसराक आनी तो म्हणटा, she makes me angry because she is the humblest of all creatures and because I am the proudest. Because she is the purest of all creatures and I am not. Because of all creatures she is the most obedient to God and I am a rebel. And मागीर म्हणटा तो फादर विचारता ताका देंवसराक, tell me the 4 characteristics of Madonna that makes you so afraid of her that you are more afraid when I say Madonna's name than when I say the name of Jesus. And देंवसर म्हणटा, I am more afraid when you say the Madonna's name because I am more humiliated by being beaten by a simple creature than by him. And मागीर तो म्हणटा, tell me 4 characteristics of Mother Madonna that makes you more angry because she always देंवसर म्हणटा, because she always defeats me because she was never compromised by any taint of sin. And मागीर फादर विचारता, during an exorcism, Satan told me to the possessed person, every Hail Mary of the Rosary is a blow to the head for me. If Christians knew the power of Rosary, it would be the end of me. That is why the Rosary is our weapon for spiritual warfare. Jonathan's new book, The Rosary, Your Weapon for Spiritual Warfare, written with Thomas K. Sullivan, explain why the Rosary is much more than just an optional Catholic devotion. फिर मोकळो बाब म्हणू आमी आयकलां हो फादर आमारोत म्हणटा तो ही इज अ वॅटिकन एक्झॉर्सिस्ट म्हणजे देंवचार काडटा तसलो एक्झॉर्सिस्ट आनी तुमी जाणात तांचे लागीं दे हॅव सो मेनी examples where the evil one, where the devil himself encounters them face to face. आमचो फादर एस्लीन चान जो मुंबयसान येतालो तोय जावन आसा एक एक्झॉर्सिस्ट आनी तो सांगतालो जायते फावटी लोक खंय ताका विचारता, फादर कॅन यू गिव अस अ स्ट्रॉंग प्रेयर फॉर द डेवल, एनी प्रेयर टू बी रिसायटेड फॉर द डेवल टू कीप द डेवल अवे. And father म्हणटा, there is no other prayer than rosary. Just pray the rosary. फकत तेच कर. आनी तूं पळयतलो देंवचाराची पदवी कितली पयस वता ती. इशानो जायते फावटी आमी जाणा हांव पासून तेस म्हणजे कितें बरें 7:30 ते 8 8 ते 7:30 जालो इतलोच आमचो तेस, इतलेच वरां भितर तेस आनी मागीर जालें आमचें काम काबार. नो, आय वूड से रोजरी शूड बी अ पार्ट ऑफ आवर लायफ. पार्ट एवरी डे, मे बी एट एवरी मोमेंट वेन आय एम फ्री आय विल जस्ट से 1 decade ऑफ रोजरी विदीन माय सेल्फ. खंयसर आसूं, बाजारांत आसूं जावं खंयसर आसूं, इफ आय हॅव लिटल टायम आय जस्ट से 1 decade and you see afterwards the peace and the grace that you get while praying the rosary. जाती बडी आमी भुरग्यां आयकता, फादर इट्स अ बोरिंग प्रेयर बिकॉज वी से इट अगेन एंड अगेन, परतून परतून तेंच रिपीट करूंक पडटा. हांव म्हणटा, जेन्ना तुमी तुमचे फेवरेट कांतार फाटल्या दिसांनी दुखोता कांतार म्हणटाली, कितले फावटी तुमी हें दुखोता कांतार घालिना का? एकूच फावटी घालून तुमी बंद केलें दुखोता दुखोता म्हूण ना. So many times you said Dukota, Dukota. So if you say your favorite song, repeat it many times. Why can't you pray rosary many times? Because it is just not a simple prayer, but it has got power.
Why? Because it has come from the mouth of angel Gabriel and of Elizabeth. So when you yourself pronounce it, every time you are making it your own and you go into the deeper mysteries. And तुम्ही जाणा सर, the evil one, the devil doesn't like us praying the rosary. जरी तर तुमच्या फॅमिलीत if there are fights taking place due to rosary, I would say that is a sign that the evil one is there present. जरी तर तुमची भुरगीं तियेस करूंक भाजतात, केस्तांव करतात, then be aware. Your family is not in the hands of God. Your family is in the hands of the evil one. And you have to come out of it. कित्याक देंवचाराक नाका आसता न्हू. The evil one doesn't want us to pray the rosary. And he will bring so many obstacles. जायत्यो आडखड्यो जातल्यो. And he becomes so happy when we obey his voice and discard the rosary. Now, I am not just saying it of my own, but so many examples you'll find where people have won the spiritual warfare because of the rosary. Tereshano, तुम्ही जाणान एक फादर आसलो from Ireland. Fatheran, I don't get his name, but he used to always say, the family that prays together always stays together. So that's जी कोण फामील बाराबर मागणें करता ते सदांच सांगता आसता. And we know rosary is one of the greatest help for us to come together. म्हाका दूख भोगता सांगपाक जायते फावटी हांव भुरग्यांक विचारता म्हणटा, come on, pray the Angelus. Even when they were receiving confirmation, so many children I asked, pray the Angelus. Out of, I would say, out of the children that we had this year, only 3 or 4 were able to say the Angelus. Rest others said, Father, we don't know. Ami nako teskur, ami amori korpa nako. Why? Because they never say it. They never recite it at home. Gara kerna stano amori koritus na. तर पळयात, if you don't pray the Angelus, the rosary, that means that's your family is in the grip of the evil one. तोरिसानो आज जेन्ना हे सायबिणीचे त्यासाचेर आमी नियाळ करता, आमी खरेंच सायबिणीक जर सायबिणीचो मोग करता, मोगान आनी त्यासाचें मागणें करपाक जाय. If we really love our mother, with love and with care and with devotion, we should pray the rosary, not just as our time, a part of our timetable. No, but the rosary should become a part of my life. And अशें केल्यार सनो तुमी जाणात, सायबी माय तुमकां खंयच्याय वेळार, any time of the day, she will come to your aid, especially at the hour of death and at the time of danger. तर हें सायबिणीचें देवासांव ज्या सायबिणीन भाग्यून डॉमिनिकाक दिलें तेसाचें कोंत आनी सांगलें, proclaim it and spread this devotion so that humanity may be saved. तर हेंच देवाचें उतर जें आमकां मेळटा, सगळे देवाचे गूट, जेजूचे गूट, right from joyful, sorrowful, the glorious and the luminous mysteries. All these mysteries tell about the life of Jesus. So when I pray the rosary, I reflect and I accompany Jesus right from his birth till his death. तर इस कृपा आमकां मागुया, त्या दिसाक आमी विस्वासी रावंक आनी त्या दिसा वरवीं आमच्या जिवितांत जें कितें आमी अणभवता, स्पेशली द स्ट्रगल्स, द स्पिरिच्युअल वॉरफेअर, लेट अस face the spiritual warfare with the help of Mother Mary's rosary. Let us pray for this. ये कृपीक आमकां ही कृपा मेळूंक हे मिसांत आमी मागुया. उबे रावया.
आमची मागणी आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी मागया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आंकवार मरेची भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडूंक तिच्या देखीबोन जिविता वरवीं पोरचेक चलूंक आनी तशेंच तिचे देवसांव फिरगोजांनी चालू दवरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी आपस्वार्थाचे आनी गिरेस्तकायेची ताळणी पयस करून दुसऱ्या फुडाऱ्यांक देख दिवन निस्वार्थीपणान वावरूंक मारयेचे विनवणेन देवाचो आदार तांकां मागुया. जायत्या फामिलींनी तेर्साच्या मागण्यांचेर विसर घातला. ज्या फामिलींनी तेर्साचे मागणे आसा थंय देंवचाराक पदवी ना. आमी दिसपट्टी तेर्साच्या मागण्या वरवीं मारयेचे आसने आमच्या जिवितान अनुभवूंक पावूंक आमच्यो फामिली तिका ओरपूंक समोरपूंक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आमकां मागुया. पिडेक आनी आकांताक सापडलेल्यांक पियेदाद सायबिणीचे विनवणी वरवीं पेकोवणी आनी गोठाय मेळूंक मारयेचे दुखीचेर नोदर मारून बोरवाशान आपले पिळे वरवीं क्रिस्ताक वेंगोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आयचे नवेन भेटयलां जोझफ आनी एल्विरा डिसुजा तांचेर आनी तांच्या फामिलीचेर सायबीण मायचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच आयचे वेस्पाची मांडावळ करतल्या मायदे देवस सांतान आनी कांदेलारिया कपेलाच्या वांगड्यांनी आनी फाब्रिकाच्या आनी फिरगोयेच्या कॉन्फ्राद्याच्या वांगड्यांनी फिरगोयेच्या जबाबदारेन विश्वासीपणांनी वावर करूंक तांणी दिल्ल्या मोलादीक वेळाक दिनवासून पियेदाद सायबिणीचो आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या फामिलीचेर शिवराय म्हूण बापा लागीं मागुया. बोध वेळ बापा जी मागणी आमी बरल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमच्यो गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायेन बरेपणान बरें तें आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Por
तुझे बाबाने आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात तसले सामून मागा. देवा आमचे मोगळ बापा तुझे एकल्याच पुतान आवयचो पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमी तुका मानता तसले बलिदान जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आमची काहळसा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्रा सासूच्या देवा सब कडेन आनी सब ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पेदा सायबिणीक आमी नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाकणटाव तुका वंदिता तुजी किर्ती परगुटाव. आपल्याक पोपळांची बोडबीक सांबाळून तुज्या एकल्याच पुताची पवित्र आवय जाली आनी सासीक प्रकाशिणे संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. त्या दिवशीन देवदूत आनी सगळीचो सगळो दोलबा तुजी तो महिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचेय तळे मेळून अनुदान तुजी स्तुती आमी गायता. बाबा कोरसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचो सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरोन सोसूंक वेचचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासीक करोडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत तें बारोतलें हें म्हजें उगडास करात. Babardaco gut porgotuja. Sonia Jesu, amio takata. Marie kashidle bieta. Duhitle pautri, do boy bavariso. Amin duše moron porgota. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उल्हास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके भितरनीचेर बिस्तारले तुजे पवित्र शुभेचे उडास कर. हाली आमचे बागन बापा फिलीप नेरी सुमी आमचे गोली बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मिल्ल्यान ते आमच्या भावा मुनींची काकूत कर. तांकां तुजे सगोती मेरेन समेस्तांक तुजे पळसोडी तुमकां मोळीक पळोवप फावो कर. आमा समेस्तांची आयज आपलो लग्नाचो दीस सुगरमतात. जोजफ एल्विरा तशेंच मेरी आनी आयरिस तांचे आशिर्वाद घाल. वाडदीस सुगरमता फ्रँकलीन
आनी दुसरी तांचेर आशिर्वाद घाल आनी पिडीत आसा ताका पेकोणी बोलाकी फावो कर अशें अंकपर देवाचे माये सांगाती तुजे पती बागेन तुझे बागी दोन सर काड तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर साश्ट सुखान आमकां पांठो दी ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपद बिदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या जिवितांत सदांच आमी त्या साच्या मागण्या वरवीं सायबिणीशी वसूंक आनी सायबिणीन आमकां जेजूशी वचपाक वाट दाखोवंक आनी सगळीं जीं आमचेर ताळ्यो झुजां उपरासतात कोत्मीक झुजां सायबिणीचे मजूदीन आमी त्यो झुजूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गार सुद्दां तुजे संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळ्ळीन पडूंक दिनाका गुणमेटांतली आमकां निवार सर्वेस्पराचे बाडांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्के आमकां निसुगीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण राज्य क्रिस्ताचेण्याक आमी बरो भाशेन नोतल्याक धांव तर आमकां तुजी दाग आपली ती सर पातकां सुटय आनी सर आकातांतली वाटाय सुमिया जल्मेसा तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर जश घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जियेताय राजभूत उलयताय सासनच्या सासनांक सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती हो जन आसा जिवो जेजू देवाची शेडी जी आमकां जोण आदार करता सैतानाचेर जोईत भरपाक बो करून आपल्या आवयच्या तेसाच्या मागण्या वरवीं अशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सुटल्यान ती सुभागी सुमिया तुमी भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळची True.
मोगा जेजू, तुवें आमच्या काळजांत येवन आमकां आत्मीक गोठाय दिल्या. तुका आमी ह्या तुज्या आसण्या पासत दिनवासता. आमच्या जिविताच्या वागणुके वरवीं आमी तुका जायते फावटी दूख दिल्या. तुजे आवय आंकवार मरयेच्या गुणाचेर नदर मारून तिणें दिल्ल्या तेरसाच्या गुटाच्या मागण्यांतल्यान तुजी कृपा आमचेर वतय म्हूण मागता. आमेन. बिरामया मारीचे तुस्किताचें प्रतिगान आमी गावया. Sorbesporan aplelalvek sakonice discali de consoglio penca macamontolio subaki.
Estado barón sorbespor, garzando no toliang down laita, moso ot mosorbespora kwakanta, mocha targa deva sobe murgota, moso ot mosorbespora kwakanta. Mocha targa deva sobe murgota, umega ratodra bole sheutita, lalvika otai mokan murgota, ukelo langda duskota deriani, bestang saler kali korun portita. Mosot mosor vespora kvakanta, Mosha targa deva sobe murgota, Mosot mosor vespora kvakanta, Mosha targa deva sobe murgota, Toruna pradoyal balgitso, Israel kaplat sakrat balgita, Abraham akarita chaduputa, Dile utar visvashi Dios sambalta, Muy molot mosor vespora kvakanta, Mocha targa deva sobe murgota, Mosa ot mosor vespora Vakanta, Mocha targa deva sobe murgota, Muimam bapa kari buta karatmya, Adiyatari soda sodaka, Muimam bapa kari buta karatmya, Adiyatari soda sodaka, Moso ot mosor vespora vakanta, Mocha tarka deva sobe murgota, Moso ot mosor vespora vakanta, Mocha tarka deva sobe murgota. Sorbesporan aplelan vingsa cornice discali, de consoglio pen kama camontolio subagi. Pratya देवा आमचे मोकळ बापा तुझे एकलीच आवय पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हे बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवे मातशें बसया.
तुमकां सगल्यांक हॅपी वेस्पर्स आनी तुमकां शेबासकी कित्याक तुमी आयली तुमचे रांदपाचें बी सोडून कित्याक चडसो लोक रांदपाक लागता आमकां फेस्ताक कितें रांदपाक जाय ताका लागून वेस्पाक जबर लोक येना पूण तुमी आयली देखून तुमकां शाबासकी. तशेंच आयज मिसाची मांडावळ केल्या आमच्या ऑल चॅपल कमिटी मेंबर्स फाब्रिका कॉन्फ्रेरिया बरी भाशेन मांडावळ केल्या देखून शाबासकी. आनीक आयज सकाळीं म्हाका मातशें दूख कशें भोगलें कित्याक आमची पॅरीश कावन्सील मेंबर्स पॅरीश एसेंब्ली मेंबर्स जायतीं आसात फकत एकलोच साफ करूंक आयलो इगोज आनीक हांव नको घोडी फादरान लेट मॅसेज घातल्या देखून येवंक नात पूण अशीं आमी बुलेटिनाचेर कितलीं एक म्हयनो आदीं आसलोलें तर कांय परवाना तुमकां बक्षितां पूण आतां मीस जाल्या उपरांत तुमी आतां येवची रावची आनी साफ करचें कित्याक तुमी तुमचें घर बरें साफ केलां आसतलें पेंट बी मारला आसतलें पूण देवाचें घर कोणूच साफ करिना तर आमचें घर आनी देव तुमच्या रिणांत रावचो ना तुमकां जरूर आशिर्वादान भरतलो तर मिसातकूच आमी इगोजीन साफ करचें भायल्यान साफ केलां. आनीक एक मनीस आयलोलो तें जावन आसा एल्विरा ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक बाबडे एकलेंच सारकें टायमाक 8 o'clock आयलें आनी ताणें साद मारली मागीर भायल्यान सायबिणीचो ग्रोटो साफ केलो तर ताज्या काजराच्या दिसाचो ताका उगडास कसो गिफ्ट की देवान ताका हे चान्स दिलो इगो साफ करपाक एकलेंच तर ताका आमी आतां वीश करतले हांव ताका आनी ताच्या बाराबोरच्यांक देवान तांचेर आशिर्वाद घालूं. जोझफ एल्विरा मेरी आनी आयरीस तशेंच फ्रँकलीन ताची बर्थडे ताका आमी भायल्यान वीश करतले हांव. फाल्यां सांगला ते भाशेन एकूच मीस कित्याक एकूच मीस आनीक एक मीस आसा 11 वरांचेर कोणाक सुसेगाद न्हिदपाक जाय न्हिदचें फाल्यां पूण 11 वरांची मिसाक घेवची आनी मागीर डायरेक्ट जेवणाक वयचीं घरा कडेन तर हाका लागून 11 दवरना तुमकां डायरेक्ट तुमी जेवणाक वचपाक मीस जावन आनी हे मीस 8 वरांचे फेस्ताचे मीस आमी हांव समजता जायतो लोक येतलो देखून आमी भायल्यान थोडीशीं कदेलां घालतले पूण 8 जाल्ल्यान इल्लेशें वत येतलें तर कॉरिडोरांत आमी कदेलां घालतले आनीक हे भाशेन मागीर पुरसांव आसतलें मीस जावन. आमचे कॉन्फ्ररीचे भाव आसात ताणें फाल्यां कदेलां इल्लीशीं सिमितेरीन व्हरून दवरची सुमार 150 कदेलां कित्याक तितलो लोक आमच्या आल्माचें फेस्त म्हणटकूच तितलो लोक जायना हांव पळयलां कितल्याच ह्या 7 वर्सांनी तर म्हाका कॉन्फ्ररीच्या वांगड्यांनी ताका आदार करचो. आनी फाल्यां आमचे यूथ आसात ताणें बी फुडाराकार घेवचो तियेत्राची कदेलां मांडपाक. उबी रावया. आयज कॅन्टीन आसा कॅथेकिस्ट आनी चिकन चॉप्स तुमकां दवरल्यात तशेंच आयची लिटरची बरयल्या फ्लॉसी ताका आमी दिवन वाचता तेव्हा ताचेर आशिर्वाद घालचो. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं सपिता देव बापूच आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तेरसाच्या मागण्या वरवीं सदांच तुमी सायबिणीक आनी जेजूक विस्वास रावन तुमकां धाडटा. Tuja putra lagi magunu mi parikas tisasnaci piedad disai pini durasici
आमकां करपाक दवरची ओळख घेवच्या पातकाची